आयची मिटिंग आयची मागीर समाप्त तांचे आमी मागीर तर तुम्ही सांगा न्ही कित्या खातीर मिटींग आसता आज शेक ओनर्स आमचे शेक एसोसिएशन आपयल्ले आशिल्ले शेक सिजन सोंपला एंड एज अ स्पेशल केस एवरी इयर इंस्टेड ऑफ मे 31st 10th ऑफ जून पर्यंत ते मागतात तर 10th ऑफ जून पर्यंत तांकां सब्जेक्ट टू द वेदर कंडिशन्स तांकां परमिशन दिल्लें येता आसतना डायरेक्टर ऑफ द ओपिनियन दॅट हाव वी गो अबाउट विथ इट 3 वर्सां ऑलरेडी शेक पॉलिसी ह्या वर्सा सोंपता आणि ताजे खातीर डिसिजन वॉज टू आयदर गो विथ अ न्यू शेक पॉलिसी or extend it by 1 year. The government and the department has taken a decision along with the SHEC owners to extend the SHEC policy by 1 more year. 1 वर्ष आणि SHEC policy on same terms and conditions वाढवूंक लायल्या. Certain implementation of sustainability, how we can replace plastic and ensure that we are able to come with sustainable products on the SHECs, giving a very clear message of regenerative tourism. Secondly, in terms of Shekathon आमी केल्लें. So certain belts which can be combined with well connected high speed Wi-Fi, so high speed internet तांकां दिवप so that the people who are coming can utilize the shacks also for co-working. At the same time तांकां थंय revenue वाडटा with the people who are coming to work out of those shacks with तांचें जेवण खाण. वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांकूय तांकां तो बिजनेस वाडटा ताजे खातीर थंय हाय स्पीड दिवप आणि certain areas provide them with pods. Pods are structures, temporary structures which are standing on the within the available space where CRZ is given, where they can be put in one pod, which is there they can म्हणजे भितरल्यान रावन ते काम करूंक शकता on the beach. So certain things we have spoken to them and ensured that this forthcoming season डायरेक्टरान तांकां प्रॉमिस केला की जाता तितले बेगीन आमी we will start the renewal process on the same terms and conditions of the SHEC policy on the extension of this policy and ते 1 वर्साक जे आमी एक्सटेंड करता तातूंत जाता तितले बेगीन आमी तांचे रिन्यूवल करून दितले. So before 15th of August the Department of Tourism is committed that all the people who have applied and आमी तांकांय सांगलां सगळ्यांक एप्लाय करपाक लाय सगळ्यांचे परमिशन बिफोर 15th of August दिता so that before September 1st they are ready for the season. जशें लास्ट 3-4 वर्सांक पयल्या फाटी इन द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम जाला की पयलीं टुरिस्ट येवन शेकाक रावताले आतां शेक टुरिस्टांक रावता. So again this year also we have been able to support them and they have been the ambassadors of tourism, moving tourism ahead. तांचे इश्यूज समजून घेतिल्ले आसा आनी डायरेक्टरान तांकां प्रॉमिस केला की कितें आसा ते इश्यूज वी वील अंडरस्टँड एंड एन्श्योर दॅट दे आर टेकन केअर ऑफ टू कॉम्प्लिमेंट. शेवटी आमी कॉलॉबरेट करून काम केलें जारूच सिजन बरें आसतलें बरें वतलें आनी तांकां बरें वतलें. तांकां बरें वचप म्हणजे गोंयाक बरें वचप आणि ते कशें बरोबर रावन करप फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ इज सम थिंग्स वीच वी हॅव डिस्कस टुडे अँड आय थिंक दिस इज हाव वी वील गो अबाउट extension of the SHEC policy by 1 more year. Roll any issue they highlighted? SHEC. CRZ बी कितें इश्यू हायलायट केला No, आमी सेम पॉलिसी एक्सटेंड करता न्ही वी एक्सटेंडिंग द सेम पॉलिसी. So Nothing issues they having? SHEC. no, if there are issues let them share, but whatever issues are they have been addressed in the meeting itself. I mean we are here to support them. So तांचे केन्ना issues आयले we have supported them. Our team has supported them and henceforth also we will support them as long as we need to ensure that legality continues. Shortcomings they have to understand खंय पडटा कित्याक एंड ऑफ द डे टुरिस्ट इफेक्ट जाला जाल्यार गोंयाक टुरिजम इफेक्ट जाता आनी तांकां टुरिस्ट फुटफॉल इफेक्ट जाता. बरोबर काम केल्यार सारकें जाता. सो ते तांकां आनी आमी बरोबर काम करतात. Director also effectively has been supporting them with all small issues what have come up and will ensure that the season this year also goes well for the tourists and for our stakeholders like the shack operators. So there was a proposal that all the staff at the shacks they should have a uniform identity card with QR code. So any. So this year we are also from surveillance point of view एक तांचो इश्यू आसा की hawkers touts continuously आसात. ताज्या खातीर ह्या वर्साक we have proposed that we will come with the drone mechanism. Beach Vigil app जो आसा त्या Beach Vigil app we have only the things where photo card बाकीचे घाल upload कर आणि पळय. This season we will ensure that drone surveillance is added. So whether it's the beach garbage, whether it is the beach surveillance on touts, whether in terms of the mechanism that needs to be done for a better foolproof movement, जे encroachment आसा बाकीचे आसा illegalities असतात करपाक we will ensure that this mechanism is there and the drone mechanism which will be implemented from north to south will complement that whole idea of the people where proper
compliances of things are there as far as the beach is concerned in terms of safety, cleanliness, clean of touts and other rest of the things. आज तुमची मिटींग जाली शेक पॉलिसी कितें म्हणपाक सोदता पयले सुवातेर आमी ट्युरिजम मिनिस्टराक डायरेक्टराक देव बरें करूं म्हणटा की लास्ट जेन्ना पॉलिसीन आमकां सांगलेलें ट्युरिजम मिनिस्टरान आमी तुमकां हे दिसा लायसन्सां बेगीन दिता आनी डिमार्केशनूय बेगीन करता. फर्स्ट टायम इतले वर्सांनी आमी आतां जायतीं वर्सां जालीं शेकां घालूंक लागल्यात. फर्स्ट टायम डिमार्केशन 22 ऑगस्ट आमकां लायसन्सा पासून मेळनासलीं पयलीं, पूण डिमार्केशन जालें आनी आमी लास्ट सिजनाक शेकां सगळीं सप्टेंबरांत सगळीं शेकां चडशीं मॅक्झिमम शेकां चालू जालीं आनी ताकाय लागून आमकां की एक फायदो जालो. बेगीन शेकां घालून आमचें सगळें सेट जालें, स्टाफ येवन सगळें बरें जालें. आतां आयज आमी ट्युरिजम मिनिस्टर कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन मिटींग केली की आनीक एक वर्साक शेकाची पॉलिसी वाडयता, आमकां वाडोवन ते आनीक वर्सां आमकां दिता. सो ताकाय लागून आमी चड बरें करूं म्हणटात. आनी जेन्ना ट्युरिजम रोवन जालो तेन्नासून तो आयज तेणें आमकां एक सारकें व्हडलें आमकां हें केलां म्हणटा तें बाबा तुमी शेकवाले ट्युरिजम एम्बेसिडर तेणें आमकां रेकॉनायज केलें. सो हांव ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमकां पयलें शेकवाले म्हणल्यार कोण कॅरूच करनासलो, पूण आयज ट्युरिजम मिनिस्टरान आमकां एक रेकॉनायजेशन दिलें बाबा तुमी आमकां बरें यू आर द बॅकबोन ऑफ ट्युरिजम इंडस्ट्री इन गोवा म्हणून आमकां बरें हें केलें, तेणें एप्रिशिएट केलें. आनी कितेंय प्रॉब्लेम जालें जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टर फोन मारलो जाल्यार इमिजिएटली तो प्रॉब्लेम ते सॉल्व करता. बट आतां 2-3 इश्यू उरल्या म्हणजे बीच हॉकर्स ते एक आतां स्ट्रिक्ट एक्शन करता म्हणल्यार कितें बीच ड्रोन सर्वेलन्स घालून एकदम बरें डिसिजन. आनी थोडे आमचे इश्यू आहा आनीक लायक गार्बेज एंड जातलें बरें जातलें, पण आतां सगळें 100% जावना, पूण आतां जातलें म्हण आमकां खात्री आसा. हाव वॉज द लास्ट इयर बिझनेस ऑफ द शेक? लास्ट बिझनेस इनिशियली न्हू जेन्ना आमी शेकां स्टार्ट केलें बरो जालो, मोदें मातसो हें जालो हाल्लो आनी मागीर बिफोर क्रिसमस न्यू इयर आफ्टर न्यू इयर टील एंड ऑफ फेब्रुवारी सारको बरो बिझनेस जालो. जेन्ना आमी पयलें करताले न्हू तशें करून सारको पीक जालो. मागीर ते वॉर स्टार्ट जालें आनी मातशें आमकां कमी जालें. सो पण आतां कितें जालें मेयान एंडाक पासून आमी आतां एक रिक्वेस्ट केलो, इतलो ट्युरिस्ट येयलो एंडाक, इवन मेयान पासून ट्युरिस्ट जाय तो आहा. सो आमी रिक्वेस्ट केलें आमकां आनीक एटलिस्ट मिनिमम 7 days वाडय म्हण. ते आतां 7 days काल काबार जालें. जी शेकां उरलें न्हू ते कडेन गिरायक करपाक जायना तितलो जालो आनी बरें जालें. तेमी बरें गिरायक केलें. म्हाका सांगलें इवन कोलपा पासून सांगलें एक शेक आहलो जाल्यार म्हणटा आपणाक जावपा नासलें, ओ 2 शेकां आहलीं की थोड्या शेकां काडलीं. बट कोलवाची सगळीं शेकां ते म्हाका हांवें तेका इनपूट घेतलो, सगळीं शेकां फूल. सो इतले ट्युरिस्ट येयले इंडियन ट्युरिस्टांक लागून तेमी बरें बिझनेस केलें. There was the issue regarding the subletting in the शेक. साबलेटींग पळय साबलेटींग न्हू आतां तेका साबलेटींग कितें आहा, साबलेटींग तर तूं सारको आमी बी आयगेन साबलेटींग आमकां जाय जावं तो पोन्नो शेकवालो और न्यू शेकवालो आमकां गोंयकारांनी शेकां चलयलें जाय. जे आमी दिता न्हू जाल्यार आमी एक रिक्वेस्ट करता बाबा तूं गोंयकाराक दी, भायल्याक दिनाका. भायले ते येता घालता शेकां आनी गोंयकाराचें नांव बेड्यार करता वयता. म्हणटा कितें गोंयांत जालें गोंयकारांनी केलें, पूण कोत्ता कोण एक्झॅक्टली तो खबर आसता. पण आतां आमी मिनिस्टराक पोतून एक हें सांगतलें की बाबा शेकवाले जे आहा तांकां स्ट्रिक्टली हें कर, चॅक कर आनी कोणी तरी साबलेटींग कोत्ता ना न्हू. साबलेटींग जायतें जाता आतां जायतें जाता साबलेटींग. सो तें बंद जावपाकूच जाय साबलेटींग. नॉर्थ सायडीन कितें जालां इन पॉकेट्स हे बिझनेस जाता. लायक सावथ गोवा वयशी सावथ गोवा इज डुईंग वेरी वेल इन बिझनेस टुरिजम. लायक कलंगूट एंड बागा सायड इज एंटायरली डिपेंडंट ऑन दीस ट्रॅक्स ट्युरिजम. जे ट्रॅक्सांनी येता, सुमोनी येता, ते मिनी बसींनी येता, जे कांय पयशे मोडिना फकत वायन स्टोरांनी वयता, सोरो घेता, बॉक्सां बियराची बाटल्यो सोऱ्याची घेवन येवन बिचार वचून पियेता. सो हे आमकां शेकांक आनी रेस्टॉरंटाक बिझनेस कांय जायना. सो वी आर सफरींग the type of tourists that are coming to Baga. Even just now the minister also said he used to always visit Baga, Tito's Lane, but आता तुमटा येवन आपण सरप्राईज आपलं पोंग बसून जायना कितें जाता पळय ते बिर्याणी प्लेसीस आनी हें तें. सो दॅट सॉर्ट ऑफ ट्युरिजम हॅज टू स्टॉप. जरी तर हे आमी तर बंद करिना जाल्यार आमचें ट्युरिजम हेचे फुडें आनीक सारकें सकयल जमनीर पडटलें. सारकें सद्याच जमनीर पडला पूण आनी सारकेंच जमनीर न्हिदतलें आनी आमकां उखल जावचो ना. एक आमी आनी एक सांगलां जे आमी व्हडल्यान पळय म्युजीक घालता तें बंद जावंक जाय. डिसर्ट आनी ओल्ड ट्युरिस्ट आमकां परत हाडपाक. सो म्युजीक हॅज टू स्टॉप.
The loud music has to stop. Mellow music can be played. Loud music has to stop. Including myself now. हांवें जॉइन केलो म्युजीक आनी आजुनूय आतां व्हडल्यान घालता सो हांवें मिनिस्टर घाल म्हाजेय म्युजीक बंद कर सगळ्यांची म्युजीक बंद करूंक जाय सो हें केल्या परत मागता सो एज अ डिपार्टमेंट मिनिस्टर ऑल्सो सेड येस वी वील टेक स्ट्रॉंग एक्शन अगेन्स्ट दीस सो हें तर केल्यार आमचें ट्युरिजम वाडटलें परत ना जाल्यार आमकां आनी कलांगूट भागाक कांयच म्युजीक बिजनस आसचें ना थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.